आमी कोणाचे ज्यो पार्टीक इलेक्शन लढपाचें आसा तांणी अवश्य लढचें. हो डेमोक्रेसीचो हक्क आसा. तांणी लढचें, तांणी जिखचें, लोकांचो सपोर्ट प्राप्त करचो, लोकां कडेन वचचें, आपले मुद्दे मांडचे. हे डेमोक्रेसीचो रायट आसा. डेफिनेटली तांणी करपाक जाय. ताचो रायटांचो एक्सरसायज करपाक जाय. पूण हाचो अर्थ खंय तरी राष्ट्राक गिरवी दवरून न्ही, खंय तरी राष्ट्राचे अगेन्स्ट नारे दवरून आमचे जे दायज आसा ताचो अपमान करून, आमच्या मार्टियर्स मेमोरियलाचो अपमान करून हे फुडें चालू करपाक आमी तरी दिवचे ना. पूण ज्या तरेन यूथ तांकां कनेक्ट जाता खंय तरी बीजेपीक भंय दिसता सो कितें आमी कोणाक बिना यूथ हे आमच्याच बरोबर आसा, हे आमीय जाणा, तुमीय जाणा. उपाध्यक्ष नरेंद्रजी सावयकरान जे पळय सांगलां तें सारकें आसा. सेव द नेशन फ्रॉम दीस अराजकीय शक्ती ज्यो आसा पळय न्ही तांचे कडल्यान डेफिनेटली आय स्ट्रॉंगली स्टँड बिहायंड इट. पण त्यांच्यानी जी अपॉलॉजी मागल्या पळय काँग्रेस पार्टीन विथीन 24 hours नाल्यार ते स्ट्रायक प्रोटेस्ट करतले. सो तुमी अपॉलॉजी मागतले? आमी कोणाकडल्यान आमी तांचे अपॉलॉजीचेर आमी ना, आमी आमचें काम करत आसा. तांकां कितें जाय तें मागुनी, तांकां कितें जाय तें मेळटलें. पूण तांणी पयलीं मातसो थोडोसो अभ्यास करून सगळे विशयाक हात घालपाक जाय. तांकां वायट दिसपाची गरजूच ना. ह्या शक्ती ज्यो आसा पळय न्ही ते काल लोकांनी स्पश्ट पळयला कसो राष्ट्रीय स्मारकाचो अपमान केलो. ते सिगरेटी ओडून बाटले घेवन बसून कसले नारे मारले, हे सगळें आमी दोळ्यान तुमच्याच मार्फत पळयलां. हांवें सांगपाची गरज ना. Like, subscribe, and get notified.